नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी BSNLन स्थापन केल्ले 97,500 वयर नवे 4G मोबायल टॉवर सुरू केले. तातूंत 92,600 ओडिसाच्या झारसुगुडा हांगा नव्या 4G तंत्रगिन्यानान तयार केल्ले आसात. भारत 2G, 3G आनी 4G तंत्रगिन्यानाच्या विकासांत फाटीं पडला आनी ह्या मळार परकी तंत्रगिन्यानाचेर आदारून आशिल्लो. पूण आयच्या यशाक लागून भारताक स्वताचे दूरसंचार नेटवर्क तयार करपाक आनी समर्थन करपाक सक्षम आशिल्ल्या मोजक्या देशांमदीं भारताचो आस्पाव जाला अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हटलां. भारत भविश्यांत दूरसंचार तंत्रगिन्यानाचें संवसारीक केंद्र जातलें असो विश्वास प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायला. डबल इंजन की रफ्तार से आगे बढ़ने लगा है. आज फिर एक बार ओडिशा के विकास के लिए, देश के विकास के लिए हजारों करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट का काम शुरू हुआ है. आज से BSNL का नया अवतार भी सामने आया है. BSNL की स्वदेशी 4G सर्विसेज लॉन्च हुई है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुजरातांतल्या सुरत हांगा ओडिसाच्या बेरहमपूर आनी उधना हांचे मदीं धांवपी अमृत भारत एक्सप्रेस रेल्वेक व्हर्च्युअल पद्दतीन पांचवो बावटो दाखयलो. ह्या निमतान केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां की अमृत भारत स्टेशन येवजणे खाला सुरतच्या उधना रेल्वे स्टेशनाचें नूतनीकरण सुरू आसा. सध्या देशांत संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या रेल्वे स्टेशनाचें नूतनीकरण करपाची येवजण आसा. फुडल्या 50 वर्सां खातीर दृश्टिकोन घेवन ही सगळीं स्टेशनां विकसीत करतात. उधना रेल्वे स्टेशनाचेर वेगवेगळे आधुनीक सुविधा आशिल्ले नवे प्लॅटफॉर्म बांदपाक लागल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां 28 सप्टेंबराक सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देश विदेशांतल्या भारतीयां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याच्या कार्यावळीचो हो 126वो भाग आसा. ही कार्यावळ पुराय आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्क, आकाशवाणी न्यूज वेबसायट आनी न्यूज एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. आकाशवाणी न्यूज, दूरदर्शन न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय तशेंच म्हायती आनी वितरावण मंत्रालयाच्या युट्यूब चॅनलाचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच प्रादेशीक भाशांनी प्रसारीत जातलें. न्यूयॉर्क हांगच्या एकवटीत राष्ट्र महासभेच्या फाटभुंयेर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर, ब्राझीलाचे विदेश वेव्हार मंत्री मौरो व्हिएरा आनी दक्षिण आफ्रिकेच्या महिला तरणाटे मंत्री सिंदिसिवे चुंकुगा हांणी बसका घेतली. 13व्या IBSA त्रिपक्षीय मंत्री पावड्याच्या आयोगाच्या बसकेच्या निवेदनान हालींच जाल्ल्या पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो निशेध केलो. पर्यटन राज्यमंत्री सुरेश गोपी हांणी भारतान आपल्या पर्यटन दृश्टिकोनाच्या मुळाक कनेक्टिव्हिटी दवरल्या अशें म्हटलां. आयज नवी दिल्लींत संवसारीक पर्यटन दीस मनोवपा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. उडाण येवजणे सारकिल्या उपक्रमाक लागून पर्यटन थळा कडेन जोडणी सुदारली. ताका लागून ती चड सुलभ जाल्या. स्वदेश दर्शन 2.0 सारकिल्या उपक्रमांनी शाश्वत उदरगतीचेर लक्ष केंद्रीत केलां आनी प्रसाद येवजण तीर्थस्थळाचो विकास सुनिश्चित करता अशें मंत्री हांणी मुखार म्हटलें. निती आयोगाचे उपाध्यक्ष सुमन बेरी हांणी आपल्या उलोवपांत परकी पर्यटनाक चालना दितना पर्यटन भारतीयांक परवडपी आनी सुलभ करपाचो उलो मारलो. अंदूच्या संवसारीक पर्यटन दिसाचो विशय पर्यटन आनी शाश्वत परिवर्तन असो आसा. कोळसो मंत्रालयान आयज नवी दिल्लींत स्वच्छता ही सेवा उपक्रमाचो एक भाग म्हूण वृक्षारोपण मोहीम राबयली. हो उपक्रम भविश्यांतल्या पिळगेक नितळ, पाचवोचार आनी अदीक शाश्वत देश निर्माण करपाक उर्बा दितलो अशें मंत्रालयान म्हटलां. नवी दिल्लीच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमांत आयज 12व्या संवसारीक पॅरा एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप 2025ची सुरवात जाली. 9 दिसांच्या चॅम्पियनशिपांत वट्ट 186 पदक सर्तीचो आस्पाव आसा. तातूंत दादल्यां खातीर 101, बायलां खातीर 84 आनी एक मिश्र सर्त स्प्रिंट, फिनिशिंग ते एन्ड्युरन्स सर्ती मेरेनचो आस्पाव जाता. फुडल्या म्हयन्याच्या 5 तारखेर चॅम्पियनशिपचो समारोप जातलो. भारतीय पॅरा एथलेटीक दिप्ती जीवन हिणें आयज बायलांच्या 400 मीटर T20 सर्तींत पयलें स्थान मेळोवन पदक फेरये खातीर पात्रताय जोडल्या. तिणें 58.35 सेकंद घेतले, जे तिच्या हंगामांतली सगळ्यांत बरी कामगिरी आसा. हीट एकान व्हेनेझुएलाची लिओनेला कोरोमोटो वेरा कॉलिना हिणें 57.10 सेकंदांनी पयलो क्रमांक मेळयलो. ही तिची हंगामांतली बरी कामगिरी आसा. हवामान.
भारतीय हवामान विभागान म्हळ्यार IMDन आयज मध्य आनी दक्षिण भारताच्या कांय वाठारांत उटंगाराच्या पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केलो. आंध्र प्रदेश, कर्नाटकाची दर्यादेग, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, कर्नाटकाचो दक्षिणेकडलो वाठार, तामिळनाडू, पुंडुचेरी, पश्चिम बंगाल आनी सिक्कीम हांगा कांय जाग्यांचेर उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटले. तो मेरेन नमस्कार.